बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग आम्ही कर्मलीत याजक नमस्कार म्हणटाव. आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणतो. ऑगस्ट महिन्याची 30 आणि 1 तारीख निमाणो दीस. सध्याकाळच्या 22व्या हप्त्याचो मंगळार. आज आम्ही सा रेमंड नोनातुस एक याजक हासो उडास आम्ही काडटो. 1204 इस्वेंत स्पेन आंजोल मुल्लो तो आईच्या दिसा म्हणजे ऑगस्टच्या 30 आणि 1 तारखेर 1240 इस्वेंत स्पेनांत अंतर. तुमका एदळूच हांवें सांगिल्ले प्रमाणे आईच्या दिसा सांपावलून तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप आमी आखेर करता. फाल्यांच्या दिसा सांपावलून कोलोसे घरांक बरयल्ल्या पत्रांतली वाचपां आमी सुरू करता. तर आता आईचे वाचप चीत दिवन ऐकोवया. अध्याय 5 वळी 1 तावन 6 उपरांत 9 तावन 11 पर्यंत. सांपावलून तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्या वेळार आनी खंयचे घडये हें घडतलें म्हूण हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. सोम्याचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमीच बरीं जाणात. आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण लोक म्हणटनच गर्भेस्त स्त्रियेक प्रसूत काळार येणो आयलेले बरी एका स्वणी तांचे वयर विबाड देंवतलो आनी तांतली चुकोवन घेवंक ती सकची ना. पूण तुमी भावा भयणीनो काळोखान नात. देखून तो दीस एका सोरा बरी येवन तुमकां संपडोवन घालिचो ना. तुमी समेस्त उजवाडाचीं भुरगीं, दिसाचीं भुरगीं. आमी रातीची न्ही, काळोखाची न्ही. देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो. बगार जागृत आनी चतूर रावया. देवान आमकां आपल्या क्रोधाक म्हूण निर्मूंक ना. बगार समे जेजू क्रिस्त उदेशी सोडून जडोवंक आमकां निर्मिल्या. आमी जिवंत आसूं वा मोर वसूं, ताचे सांगता आमी जियेचे म्हूण तो आमचे पसोत मेलो. अशें आसता तुमी येदोळपर्यान केलां तशें एकामेकाक धैर्य आनी सहकार दिवन फुडें सरा. देवाचें उतर हें. देवाचे उडुपकार. भोवन आनी भयणीनो, सोम्याच्या दुसऱ्या येण्या विशयंत सांपावलू हांगसर उलयता. तो म्हणटा सोम्याचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हणून तुमकां येदळूच कळीत आसा. आता हांगसर सोम्याचो दीस म्हणटाना 2 रितीन आमी समजोव येता. एक सोम्याचो दीस म्हळ्यार ह्या संवसाराचे अंत, आनी सोमी निमाणी झडती करूंक येता म्हणून आमी फाती येता. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो आनी जेजू नव्यान येतो. दुसऱ्यान हांवें सोम्याक भेटची घडी म्हळ्यार म्हजो अंतकाळ. पयले आमी म्हळें संवसाराचो अंतकाळ, दुसऱ्यान म्हजो अंतकाळ. ह्या दोनाय विशयी आमकां कळीत ना. आनी एकच सोम्याचो वा संवसाराचो अंतकाळ वा म्हजो अंतकाळ, दोनांत एक सोरा बरी येत म्हणून सांपावलो म्हणटा. आनी म्हणटा हें तुमकां येदळूच कळीत आसा. उपरांत तो म्हणटा पळया,
आता असा समाधान आणि सुरक्षितताय म्हूण लोक म्हणतानाच गर्भेस्त स्त्रियेक प्रसूत काळार येणो आयलेले बरी एकचणे तांचे वयर विबाट देवतलो. आता कांय जावचें ना. आता इल्लें गमत मारया. म्हजी प्राय आनीक तरणी आता ग्रेस्त काय आसा, समाधान आसा, सुरक्षिताय आसा म्हणून चिंतानांच गर्भेस्त स्त्रियेक येणो आयलेले बरी तुमचेर ती निमाणी घडी येतेली. थोडे पोटी म्हयने जावच्या पयलेंच स्त्रियेक येणो येवंक सुरू जाता आनी भुरग्याक प्रसूत जाता. प्रीमेच्युअर बेबी म्हणून आमी आयकला न्ही. सामान्य जावन स्त्रियेक तिची प्रसूतपणाची घडी लागी लागी येताना कळटा. पूण थोडे पोटी कळनासतना दूख येवची आमकां कळीत आसा. तशेंच म्हणटा हांगा सांग पावलो, तुमी सक्कड बरे आसा, सक्कड आमच्या हातांत आसा म्हणून सांगच्या वेळारच कळनातले बरी तुमचेर ती घडी येतली म्हणून. सांबावलो म्हणटा पळया, भाव भयणीनो, तुमी काळोखांत म्हळ्यार 24/7 इलेक्ट्रिसिटी आसा म्हणून अर्थ ही. तशें न्ही. काळोख म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत अज्ञान. सांपावलो म्हणटा, सुमयसो दीस केदळा येता म्हणून आमकां कळीत ना, सोरा बरी येता. आनी तुमी काळोखान नांत म्हणटाना सांपावलो म्हणटा की सुमयसो दीस सोरा बरी येता जाल्यार तुमकां ताचे विशयींत जाणवाय आसा. म्हळ्यार तुमकां ताचे विशयीं जागयला आनी त्या येण्याक तयार रावंक तुमकां सांगला. त्या देखून तुमकां ताची जाणवाय आसा. तुमी कोणी काळोखांत नांत. तो दीस एका सोरा बरी येवन तुमकां संपडावन घालिसो ना. कित्या म्हळ्यार तुमी तयार आसात, तुमी प्रिपेर्ड आसात. आता मुखार सांपावलो म्हणटा पळया, तुमी सुमेस्त उसवाडाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं. यू आर चिल्ड्रन ऑफ द डे. आयकतना मस्त खुशी जाता न्ही. आमी उसवाडाची भुरगीं, आमी दिसाची भुरगीं. दीस, उसवाड हे शब्द काळोखू अज्ञान संगता कंपेर करतना कितल्याकी बरें दिसता. कित्याक म्हळ्यार दीस, उजवाड, ज्ञान, समजणी, जाणवाय हे सकड पॉझिटिव्ह शब्द. एका रितीचे बरें फिलिंग आमचे ते आसा करता. मात्र न्ही मगळ भोवन निबडिनो, आमकां जेजून ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा मुखांतर काळोखांतले निवारला, उजवाडाची भुरगीं आमकां केल्या. पूण हें आयकूंक बरें जाता, खुशी जाता, संतोष जाता म्हणून वगेच बसल्यार जाता गे ना. सांपावलो मुखार म्हणटा पळया, बरें जाता, खुशी जाता म्हणून वगेच बसल्यार पावना. तो म्हणटा जागृत आनी चतुर रावया. आमी उजवाडाची भुरगीं वय, आमी दिसाची भुरगीं वय. आमकां जाणवाय आसा, आमकां समजणी आसा, आमकां शिकोवन मेळ्ळ्या. बरें जाता आयकतना, खुशी जाता. तितलें म्हणून वगेच बसल्यार आमी सांपडोन पडटा. त्या देखून जागृत रावा, चतुर रावा. आमी कोविडाच्या काळार आसा न्ही. आनी येदोळूच 2 वेव्स येवन गेले. 2 वेव्स म्हळ्यार
एक पोटी कोविड आयले, जायते जण मेले, ताचे उपरांत उणे उणे जावन आयले. तितले जाताना कितें जालें, लोकांनी पयलींचे बरीच जियोंक सुरू केलें. मास्क नासतना तेणे हेणे भोंवूंक सुरू केलें. परतून कोविड आयलें, ताका आमी सेकंड वेव्ह म्हळें. आनी त्या संदर्भार पयलींच्या की जायतो लोक मेलो. आनी ह्या संदर्भार जायते धर्मीक याजक, तरणाटे मेल्ले आसात. न्ही, आतां परतून हो सोमको उणो जाला. पूण आमकां हेणे तेणे आयकूंक मेळटा की नंबर उणें जाला म्हणून तुमी जागृतकाय सांबाळी नासतना रावचे न्ही. तुमी जागृतकाय सांबाळी ना जाल्यार तिसरें वेव येतलें. त्या देखून जागृतकाण घेया, नांतर दुसऱ्या वेवाच्या की चडीत मापान लोक कश्टाक सांपडतलो, मरण येतलें. त्या देखून जागृतकाय सांडची न्ही. पळया, तेंचं सांपावल हांगा म्हणटा, तुमकां जाणवाय आसा वय, तुमकां समजणी आसा वय, तुमकां शिकोवण आसा वय, पूण तुमी जागृत रावनात जाल्यार, तुमी चतुर रावनात जाल्यार तुमकांय सोरा बरी येवन व्हरतले. आता जागृत रावचें म्हळ्यार कालें, चतुर रावचें म्हळ्यार कालें. आलतारी पंद रावून तेर्स म्हणून रावचो गी. आनी त्या वेळार म्हाका अंत्य आयलें जाल्यार हांव एकलो बागी मनीस जातलो. कित्याक म्हळ्यार तेर्स म्हणटानाच मेलो सायबा तो. कितलो भाग्यवंत मनीस न्ही गे. तेर्स म्हणटानाच हातान कोंत आसूनच मेलो. तसल्या मरणाक राखचें गे न्हय. सांपवलो आईच्या वाचपाच्या आख्रेक म्हणालो, तुमी येदोळ पर्यंत केलां तशें एकामेकाक धैर्य आनी सहकार दिवन फुडें सरा. पयलीं तो म्हणालो, तुमी चतुर रावा, जागृत रावा म्हूण. आनी आतां तो म्हणटा, कशें जागृत रावचें, कशें चतुर रावचें. येदोळ पर्यंत तुमी केलां तशें एकामेकाक धैर्य आनी सहकार दिवन फुडें सरा. बिल्ड वन अनदर अप. एकामेकाक धैर्य दिया, सहकार दिया. म्हळ्यार म्हाका पळोवन न्हू, हेरांतय आसचें बरेंपण पळया, तें बरेंपण मानून घेया, त्या बरेपणा खातीर ताका शाबासकी दिया आनी त्या बरेपणांत ताणें वाडचे खातीर ताका प्रोत्साह दिया. तशेंच कोण अस्कत आसा ताका बळवंत जावंक आदार दिया. आमगेर सोंसे आसात, रॅबिट्स. आनी पोरू एका सोंस्यान 4 पिलां दवरली. 3 पिलां बरी घटमूट आसात, 1 पील अस्कत आसा. आनी ह्या सोंस्यांची एक प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार, सोंसे तांच्या पिलांची जतन घेनात. सोंस्यांक पिलांक दूध दिनात. त्या देखून तांकां बारीच कश्टांनी पिलांक दूध दिवचें पडटा. तुमकां एक टेक्नीक सांगून दिता हांव. सोंस्याक एका धाकट्या बॉक्सान घालून ताचे भितर पिलांक दवरून
एका उबारायच्या जाग्यार दवरचें. एक व्हडू कदेल आसा जाल्यार स्टूल आसा जाल्यार तांतूं दवरचें वा बायका वयर दवरचें. कितें म्हळ्यार त्या सोंस्याक सकयल उडोवंक बेन दिसता आनी दुसऱ्यान बॉक्सा भितर दवरलें म्हणटना त्या आवय सोंस्याक गुवोवंक जायना. तेन्ना कितें करतात, ताची पिलां दूद खावंक बरें जाता तांकां. आनी हांवें म्हळें आमच्या सोंस्यान 4 पिलां दवरलेलीं, एक पील अस्कत आसा म्हूण. आतां अस्कत आसच्या पिलाक कितें करचें, आमी इल्लें त्राण दिवचें न्ही गे. त्या देखून तांकां सांगता आवय वट्टू घालें जाल्यार हे बळवंत आसचे पिलां तीं दूद पियेतात आनी ह्या अस्कत आसच्याक पिवंक जायना. त्या देखून हांवें कितें केलें, सपरेट त्या पिलाक आवय सांगता सोडलें आनी त्या पिलान दूद पिवोवचें बरी पळयलें. आनी अशें तें पील घटमूट जावन आयलें आनी आतां त्या उरल्या 3 पिलां सांगता तीं बऱ्यान वाडटे आसा. पण हांगासर सांपावलो कितें म्हणटा की म्हळ्यार एकामेकाक धैर्य दिया आनी सहकार दिया म्हणटना अस्कत आसच्यांक आमी बळवून करच्याकी तो आपोवणें दिता. हेरांक पळयत आसतना तांचेर आसच्या अवगुणांचेर तुमची दिश्ट कोंचोवच्या की तांचे थंय आसच्या बरेपणाचेर दिश्ट कंचया. तें बरेपण मानून घेया, तें वाकणा, त्या खातीर ताची शाबासकी उसारा. तितलें म्हणटच त्या मनशा थंय अस्कतकाय ना म्हूण न्ही. अस्कतकाय तुमकां दिसली जाल्यार त्या अस्कतकायेक तुमी दयाळायेच्या दृश्टीन पळया. आतां चिंत्या, एका व्यक्ती थंय जायतें बरेंपण आसा पूण आनी एका व्यक्ती थंय तितलें बरेंपण ना पूण ताचे थंय अस्कतकाय आसा. जाल्यार तसल्या व्यक्तीक पळयत आसतना तुमी दयाळायेन पळया, कनवळायेन पळया आनी कशें देव तसो मोग करता त्या मापान तुमी तसो मोग करूंक प्रयत्न करा. वैमगाळ भोवन आनी भयणो, देव एका व्यक्ती थंय सदांच कामार आसा. देव हर एकल्या थंय कामार आसा. थोडे फावटी देवाचें काम आमकां उक्त्यान दिसता जावंक पुरो, थोडे फावटी देवाचें काम आमकां उक्त्यान दिसना. तुमी मार्गार वयता आसतना थंय कितें तरी काम जाता जाल्यार ते बोर्ड घालतात, वर्क इन प्रोग्रेस म्हूण, और मेन एट वर्क म्हूण, लोक काम करते आसा वा हांगा काम चलते आसा म्हूण. तशेंच देव हर एकल्याच्या जिवितांत कामार आसा. थोडे फावटी तें काम दिसता, थोडे फावटी तें काम दिसना. दिसना म्हणटच देव कामार ना म्हूण न्ही, काम करते आसा. आनी तेन्ना आमी त्या मनशाक सांगत दिलो जाल्यार देवाचें काम त्या मनशान वळखून घेवंक आनी त्या कामाक तासो सहकार दिवंक ताका सुलाभ जाता. तर मुखार भोवन आनी भयणो, हेरांकय आमी पळयत आसतना तांचे थंय आसचें बरेंपण पळोवया आनी त्या खातीर देवाक अर्घ दिवया आनी तांची पाडता पडया आनी तांणी आनीकय बरें करच्याक आमी आदार दिवया. जर एकल्या थंय आमकां बरेंपण दिसना, ताची अस्कतकायच दिसता जाल्यार ती अस्कतकाय आमी कनवळ्याच्या दृश्टीन पळोवया आनी ताका समजूंक आमी प्रयत्न करया. सांगतच त्या अस्कतकायेचेर ताणें जैत वरच्याक आमचो आदार आमी दिवया.
आणि अशें करचे मुखांतर आमी जागृत रावतल्यांव, चतुर रावतल्यांव आणि हेरांकी जागृत आणि चतुर रावूंक आमी आदार दितल्यांव. आणि अशें आमी करता जाल्यार आमी निजाकी उजवाडाची भुरगीं. आणि अशें आमी उजवाडान आसतना आमकां कोणूच सोरां बरी धरूंक येवचो ना. जर आमचे अंत्य आयलें जाल्यार आमी तें हास्त्या तोंडान कॉन्फिडंट जावन फुडें करूंक आमी शकतल्यांव. हें भाग आमा सुमेस्तांक फावो जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पोर म्हजो उसवाड तोच म्हजो तारो. त्या देखून हांव कोणाकी भियेना. काळोखांत आसतना मात्र न्ही आमकां भें दिसचें, उजवाडांत भें दिसता गी ना. काळोखांत आमी सासपतांव, पूण उजवाडांत आमी धैर्यान मेटां काडूंक शकतांव. आणि आमचो उजवाड कोण? जेजू. 24/7 थंयसर उजवाड आसा, धैर्य आसा, बोळ आसा, सकत आसा, जीव आसा, त्राण आसा, वाडावळ आसा. थंयसर उजवाड आसा, थंयसर जीव आसा, सकत आसा, त्राण आसा, बोळ आसा, धैर्य आसा, भरवोसो आसा. तशेंच जेजू थंय. तर असल्या जेजू थंय संतोष पावून किर्तनकार म्हणटा, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी हांवें बिडार करूंक उपकार मागला. कोणाक उजवाडान जिवंक जाय? खरी एकल्याक. कोणाकी काळोखान जिवंक नाका. आणि जेजू हांगा 100% उजवाड, 24/7 उजवाड जाल्यार किर्तनकार म्हणटा, त्या सुमया सांगताच म्हाका जिवंक जाय. तर असलो एक गट निर्धार आमी करन आता हे कीर्तन मागया. श्लोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारो. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्पोरच म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. आतांय तीच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे घरी हांवें बिडार करूंक, सर्वेस्पराचें स्वादीकपण साकोवन ताच्या मंदिरांत ताची कुशी हांवें समजून घेवच्याक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. इतलें हांव खरेंच बरवसून आसा. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. सर्वेस्पराची तर वाट पळोवन राव. धैर्य घे आनी दृढ राव. वय सर्वेस्पराक अत्रेगून राव. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोंती सायबिणीच्या नोवेनाचे मागणे. ये बाळोक मोरये, सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आनी सबार देण्यानी तुका नेटयली. ह्या खातीर आमी तुजे सांगता संतोष पावतांव आनी देवा बापाक अर्गां दितांव. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबांक तुवें संतोष हाडलय. तुज्या जिणयेन सडवंदराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावन तुवें सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बावुरतांव. हांव सोम्यांची चरण दासी म्हूण प्रसारून
देवा मुखार संपूर्ण खालती जालय आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणयेंत पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमल्या आसता आमच्या कुटुंबाचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां मागोवन दी. आमच्या कुटुंबान मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबान संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. ये मरये तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर आमच्या कश्टान, दुखान, विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां तूं पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचें सर्व तुज्या पुता लागीं मागून दी. ये बाळक मरये तुका मान करूंक व्हडा संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्या. आतां ती आमी तुका भेटयता. ही ल्हान कानीक तुका मानवून दी म्हूण मागता. कशी ही फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या बोवारी प्रसार करतात गी, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणयेचो परमळ आमचे बोवारी प्रसार जायचो कर म्हूण मागता. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोनून बडिनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन 8 लोबो कार्कळा नक्रेतावन पयल्या बर्थडे संभ्रम ताका. ಆಂಟನಿ ಬರೆಟ್ಟೋ ಟಿಸಿ ಪಾಳ್ಯ ಬೆಂಗಳೂರು ಟೌನ್, ಕೆವಿನ್ ನೊರೋನ್ನ ಅತ್ತೂರ್ ಕಾರ್ಕಳ ಟೌನ್, ವಿಲ್ಸನ್ ಸಿಕ್ವೇರಾ ಕಟೀಲ್ ಮಂಗಳೂರು ಟೌನ್, ಲೂಕಸ್ ಇಸಿದೋರ್ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಸಾವಂತವಾಡಿ ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ ಟೌನ್, ಅಲೋಮಾ ಪಿರೇರಾ ಮುಂಬೈ ಟೌನ್, ಬಾವಿನ್ ಕ್ರಿಸ್ತೀನಾ बरोडा गुजरात टौन. तुमकां समेस्तांक जल्मदिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. परत मेळया. मोग असो.